A wave of panic has swept through Goa as motorists line up in long queues at petrol pumps, fearing a possible fuel shortage. Tempers flared at several locations as waiting time increased, adding to public frustration. Meanwhile, authorities and petrol pump dealers have reiterated that fuel supply remains stable and adequate, stressing that panic buying, not shortage, is the real cause of the situation. वैसे एक मेसेज व्हायरल जाली वॉट्सॅपाचेर कोणी धाडलें की पेट्रोल काबार म्हणजे बंद जावपाचें आसा आनी सगळ्यांनी ते पॅनीक मोडान वचून ते लायनीच्यो लायनी सगळे पेट्रोल पंपाचेर तुमी पळयले आसतले. म्हाका दिसता सरकारान हेजेर क्लियर स्टँड दिलेलो आसा ऑलरेडी की आमचे कडेन स्टॉक आसा विच विल इनफ फॉर नेक्स्ट 8 days. सो पॅनीक कांय जावपाची गरज ना. कालचे जाल्यार आयज सुद्दां सकाळीं जर पळयत जाल्यार घे म्हणून गर्दी पडलेली आनी म्हाका दिसता फाल्यां पर्यंत जेन्ना पेट्रोल उरतलें ऑटोमॅटीक लोकांक कळटलें की ना तशें कांय म्हणजे जावपाचें ना, शॉर्टेज जावपाचें ना म्हणून. सो म्हाका दिसता पॅनीक मोडान लोकांक वचचें न्ही आनी जे आमचे ऑनरेबल चीफ मिनिस्टरान सांगलां आनी सरकारानूय सांगलां की वी हॅव गॉट इनफ स्टॉक. सो तेंच्यांनी मातशें समाधान दवरचें मातशें आनी म्हाका दिसता डे टू डे लायफान कशें पेट्रोल तें भरता तशें भरचें. कितें जाल्यार सडनली येता आनी एक पेट्रोल पंपार झुंडी पडल्या सारकी आनी कोणाक त्या टायमार जर खरेंच गरजेक कोणाक खंय भायर पेट्रोल घालपाक वचचें जाल्यार तेका तें पेट्रोल ना म्हणजे तो बायकीन पेट्रोल ना आनी खंय मडगांव वचपाक जाय आनी तो त्या लायनीन रावन तेका 1-2 वरां लायनीन रावन तें घालचें पडटा. सो हांवूय रिक्वेस्ट करता की पॅनीक जावचें न्ही लोकांनी. पेट्रोल स्टॉक आसा अशें सरकारान ऑलरेडी अश्युरन्स दिलेलें आसा. सो मातशी शिस्त दवरची आनी मातशें सुशेगादीन पेट्रोल भरचें. सिलिंडराचेर कशें तरेन पळयता? सिलिंडराची म्हणजे जसो वॉर चालू आसा आमकां सगळ्यांक खबर आसा जसो वॉर चालू आसा तितून शॉर्टेज जाल्लेली. पूण जेन्ना आमकां सरकारान अश्युरन्स दिला की डॉमेस्टीक युजाचो सिलिंडर आसा वो म्हणजे हितून कमी जावची ना, हेजो स्टॉक आसा आमचे कडेन हितून कमी जावची ना जाल्यार थंय सुद्दां तितून कितें जाता की ते हितून सुद्दां पॅनीक मोडान गेल्या की सिलिंडर बंद जाले काय कितें जातलें. सो तेका लागून म्हाका दिसता तेजेरूय मातशें नियंत्रण दवरपाची गरज आसा. जे कमर्शियल सिलिंडर आसा तितून डेफिनेटली शॉर्टेज आसा पूण आमी समजून घेवपाक जाय की ज्या तरेन वॉर चल्ला कित्याक गॅस जी आसा ही आमच्या इंडियेन सामकी कमी प्रमाणान मेळटा आनी आमकां सगळें तें हें आसा ती इम्पोर्ट करची पडटा म्हणजे ऑयल म्हणटा पळय ती क्रूड ऑयल आमी जेन्ना इम्पोर्ट करता आनी जेन्ना तें वॉर जालां आनी तें चालू आसा आमी सुद्दां मातशें थोड्या पाशियेसान आमी हें करचें पडटलें कित्याक कमर्शियल सिलिंडर सामकें कमी जाले. पूण अजून पर्यंत सरकारान अश्युरन्स दिला आमी हांगा लोकल सरकारानूय दिला लोकल गव्हर्मेंट आमच्या गोंयच्या आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटानूय दिला की जाता तितले ट्राय करतात ते की डॉमेस्टीक सिलिंडर आसा जे आमचे लोकां कडेन पावतले म्हणून. सो पॅनीक जायनासतना म्हाका दिसता आमी मातशें सुशेगादीन हें सगळें काम. हे एक ग्लोबल प्रॉब्लेम अचानक सुरू झाला. हेज्यान मोस्ट इम्पॉर्टंट आमचे स्टाफ हेणे आमकां खूपच सहकार दिवन आमी इमिजिएट लाकडाचे फायरवूड यूज करून आमी कुकिंग सुरू केले. शॉर्टेज सुरू जाल्या मागीर आनी आमी खंयचेच हे कमी काय करूं ना, आयटम काय कमी करूं ना. आमचे हे बरें हेज्यान चल्ला. आमी हेज्या बरोबर इमिजिएट हांव कोयंबतूर वचून वूड स्टोव सगळे डिफरंट सायझीस आसात ते बूक करून आयला. ते थोड्या दिसान पावपाचे आसा आतां. आनी गव्हर्मेंटान सिवील सप्लाय हांव वास्को मोस्ट देवळाचे प्रसाद आनी महाप्रसाद हांव करून दिता. ह्या हेज्यान सिवील सप्लाय डिपार्टमेंटांनी म्हाका हेज्या बद्दल ताणें म्हाका मदत केल्या. आनी सद्याक शॉर्टेज आसा, खूब कठीण परिस्थिती पण आमच्या स्टाफा खातीर आमी समाव मॅनेज करून आमी चल्ल्या. आनी पळोवया कशें कितें जाता तें. हे एक ग्लोबल प्रॉब्लेम आतां कशें जातलें म्हणून कांयच हें कांय ना. पण आमी मुखार खूब कठीण परिस्थिती आसा अशें दिसता. सो वेट एंड वॉच. आमी आमचे ते गॅस स्टोव येवं पर्यंत आमी हें सगळें हें केलां. पण आमच्या स्टाफान आमकां खूब सहकार दिला. नाजाल्यार खूपच कठीण जावपाचें मॅनेज करपाक. कित्याक ऑल ऑफ अ सडन गॅसीच्यान फायरवूड एका शिफ्ट जावप खूब कठीण जाता. इतलें इजी ना. सप्लाय म्हटल्यार ती खूब कमी जाल्ली आसा. वॉट वॉज टोल्ड की 20% अशें मेळपाक जाय म्हणून पण ती सुद्दां मेळना. आनी वेर आमकां रिक्वायरमेंट 2 सिलिंडर 3 सिलिंडर दिसाचे आसता. वी आर गेटिंग जस्ट 1 सिलिंडर फॉर लायक 4 days or 5 days. आनी बिकॉज ऑफ दॅट वी हॅव टू शॉर्टलिस्ट आर मेन्यू. आयटम्स कट डावन करचे पडटा. एम्प्लॉईंग ऑलरेडी हांवें हॉलिडेचेर हाडलेले आसा बिकॉज दवरून फायदो कितें वेन युअर मेन्यू इज ओन्ली नॉट फूल फ्लॅश रनिंग. आनी अदर ऑप्शन्स आसा लायक इंडक्शन एंड ऑल
पण तेजेर यू कॅनॉट कम्पेअर दॅट विथ गॅस. कॉस्टिंग वॉट इज दॅर यू कॅनॉट कम्पेअर, प्लस युअर दीस इन्क्रीजीस एम्प्लॉई एंड ऑल. खर्च तितलोच आसा, स्टाफाची सॅलरी तितलीच आसा, लायट बील तशेंच येवपाचें आसा. आनी हें ना म्हटल्यार आमकां खूब त्रास जाता बिजनस एक्चुली रन करपाक. मेन्यू कट डावन आसा, बाकीचे सगळे प्रॉब्लम्स आसा. कुकिंग स्पीड ऑल्सो डिक्रीजीस विथ इंडक्शन. यू कॅनॉट कम्पेअर इलेक्ट्रिसिटी इक्विपमेंट्स विथ गॅस. दॅट इज वॉट इज गोईंग ऑन. सो एटलीस्ट एक सप्लाय तरी एटलीस्ट 50% आमकां दिवचे, सो दॅट वी कॅन एटलीस्ट सस्टेन दीस क्रायसीस वॉट इज गोईंग ऑन. इतले क्रायसीस चालू आसा, इन दॅट एटलीस्ट द गव्हर्मेंट शूड कम अप की येस वी आर देर विथ द बिजनेस पीपल. We the restaurant owners who are giving revenue to the state, to the country. So at least आमचे कडेन सुद्दां गव्हर्मेंटान पोवचे की 20% म्हणटा पण ते सुद्दां पावना. सो एटलीस्ट तुमी थोडे तरी कितें दिया, सो वी कॅन सस्टेन दीस पिरियड. लायक कोविडान जाल्ले, हांगा सुद्दां पॅनीक आसा. आमकां येवन सांगलेलें पयलीं त्या सप्लायरान की तुमी स्टाफ धाडा म्हणून, बंद करपाची टायम येतलो. पण ते सुद्दां आमी सर्वायव करता कशें तरी. करचे पडले बिकॉज हे भुरगे आसा तेंचे सुद्दां लायवलीहूड हांगाच आसा. their families are also running on them only. So हांकां सुद्दां आमी काडले सुद्दां जॉबा वयले जाल्यार इट इज नॉट गुड. सो एटलीस्ट समथींग द गव्हर्मेंट हॅज टू डू. हांव वास्को धाकटेशें आमचें एक रेस्टॉरंट आहा. आमी घरगुती जेवण करतात, तेज्या वांगडा आनी बारीक चायनीज बी तशें सप्लाय करतात. तर खरोच प्रॉब्लम जाला. ह्या वॉर लायक सिच्युएशनान आमी देशा वांगडा सदांच फुडें आसाच, आनी आमकां जाता तशें आमी आमच्या सायडीच्यान तांकां सपोर्ट करतलेच. बट आमच्या सारक्या धाकट्या रेस्टॉरंटांची हालत कितें जाल्या जाणा, आमकां मरे एक्स्ट्रा स्कोप कांयच ना. खंय चुली घालतलो, जावं खंयच्यान कितें इंडक्शन हाडून इतलें इंडक्शन घालतलो, तेच्या भायर खंयच्यान डिझल स्टोव, पेट्रोल स्टोव कितें मेळटा जाल्यार ते अरेंज करतलो म्हटल्यार आमकां हें करूंक मेळना. सो असल्या कारणान आमच्या सारकी धाकटी रेस्टॉरंटां जीं आहा तेंची मातशी हालत बेकार जाल्या. सांगचें म्हटल्यार रेस्टॉरंट म्हटल्यार गॅस येता, सो गॅसूच जर ना जाल्यार करतले कशें? मानाय इतले दवरले तांकां पोसतले कशें? आमचें घर चलतलें कशें ताजें? सो ताका लागून मातशी विचार करपाची एक हें आसा की गव्हर्मेंटानूय एक आमच्या खातीर खंय तरी एक कितें तरी जाता जाल्यार करचें आमकां हेल्प गॅसी खातीर स्पेशली. आतां डॉमेस्टीक काय आमकां यूज करूंक मेळना, सिवील सप्लायज बीन सामकें चॅकींग चालू आसा. सो आमी पयलीं पासून कमर्शियलूच आसा, आनी भारत गॅस आनी HPCLान तर सामकेंच बंद केलां दिवपाचें कितलेशेच दीस जाले. हांव टोटल गॅस म्हणून घेता, प्रायवेट कंपनी दिसता ती. सो तांचो गॅस म्हाका चुकून एक मेळटा, तोवूय म्हाका खंय खंय आसा जाल्यार वचून हाडचें पडटा. आनी तेंची रेटूय वाडल्या. सो जसो गॅस सोंपलो हॉटेल म्हाजें बंद दवरचें पडटा. परत गॅस येयली, परत चालू कर, परत दी. सो अशें सिच्युएशन म्हाका 2-3दां जालें. आतां सिच्युएशन जर अशेंच जर चालू उरलें जाल्यार व्हेरी डिफिकल्ट. आमच्या असल्या रेस्टॉरंटाक तें व्हेरी डिफिकल्ट, चड डिफिकल्ट आमकां.